NH 17 आनी NH 66च्या मडगांव नावेली जंक्शनाचेर सिग्नलां नाशिल्ल्यान ही जंक्शनां मरणाचो सांपळो जावन रावल्लीं. शेवटाक थंय आतां सिग्नलां बसयल्यांत, देखून लोकांनी सुटकेचो सुस्कारो सोडला. तरीकय वेगान गाडयो धांवडयतल्यांचेर नदर दवरपाक थंय सीसीटीव्ही कॅमेरे बसोवचे अशें थळाव्यांनी मागलां. NH 17 आनी NH 66 वेल्यान मडगांवां नावेली जंक्शनाचेर सिग्नलां नाशिल्ल्यान अपघातांची माळ सुरू जाल्ली. बसयल्लीं सिग्नलां कंडम आसलीं. पिकिल्ल्या पणसावरी गळून पडटालीं. थळाव्यांनी सरकाराक परत परत गाराणें घातलें. निमणे कडेन सरकाराच्या कानार तें पावलें. थंय सिग्नलां घालून दिल्यात. तशेंच थंय सीसीटीव्ही कॅमेराय बसोवचे अशें थळाव्यांनी मागलां. आयकात. हांगा एक्सिडेंट जाताले ते आटोवपाक येवपाक खुबशी मदत जाल्लेली आसा. आनी हांगा पळोवपाक गेले जाल्यार खुबशे लोकांनी सरकाराचें लक्ष वेधपाचें खुबशें आंदोलन सुद्दां केलेलें आसा की हांगा ह्या बायपास, वेस्टर्न बायपास आनी हायवे ह्या जंक्शनाचेर हे मोठे एक एक्सिडेंट झोन म्हणून सुद्दां पळयलो वतालो. आनी आतां हांगा जी पळय सिग्नल घातलेले आसा, त्या सिग्नला लागून खुबशे एक्सिडेंट जावपाचे कमी जातले. त्या मानान तुका पीडब्ल्यूडी खरोखरच हांगा ते शाबासकी दिवणे सारके आसा. आनी तितून भितर दुसरी गोश्ट म्हळ्यार जे हायवे आसा, जे हायवे तुगेले जाकणीबांद पसून तो पळय इल्लोसो कुटू उरला, तो हांगा मध्यंतरी हांगा बरोसो खेळ चालू आसा. मातशें मातशें इल्लेशें बांदकाम करतात आनी तसो दवरतात. तो मुखार पसून तेणे हायवे कंप्लीट केलो ना, थोडोसो उरलेडे आसा. तुगेलो हें जावन सुद्दां तुगेले तो कंप्लीट केलो ना. तो कंप्लीट करपाचो अत्यंत गरज आसा. आनी हाजे सरकाराची जे पळय आतां नवीन खातो तो बांदकाम हे जाल्ले मिनिस्टर आसा, तांणी हांगा जातीनिशी लक्ष घालपाचें आसा. त्याच बरोबर जे पळय रोडाचे जे सायडीच्यो बी आसा काय ना, त्योय बी बरोबर ना. झाडां बी वाडलेली नासात, ताचेर बी दुर्लक्ष जाल्लेलें आसा. तेजेर बी तेणी लक्ष घालपाची अत्यंत गरज आसा. पळयतात, जो वेस्टर्न बायपास आनीक नॅशनल हायवे 17चेर एवरी डे हांगा एक्सिडेंट जावन जवळ जवळ ही पांच डेथ जाल्ले कडेन आसा. आनी आज ही पांच डेथ जातरीक सरकाराक, पीडब्ल्यूडी खंय तरी जाग येयली आनीक लोकांनी एजिटेशन केलें. फादर येयलो, फादरान बेजमीज मारले, लोकांनी रोड हाडायत म्हणले आनी मागीर खंय तरी पीडब्ल्यूडी ऑफिशियल जागे जाले आनीक तेणी हांगा सिग्नल घातलें. आज हें सिग्नल चालू जाले कडेन आसा आनी हें सिग्नल अत्यंत गरजेचें आसा, कित्याक वेस्टर्न बायपास आनी NH 17 हो एक कडेन जाता तेन्ना हांगा इतले एक्सिडेंट जाताले की सांगपा ना. गोवा 365 खातीर नावेल साकून रमेश नायक रावत.